गोवन वार्ता लाईव्हचं यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन दाबून लेटेस्ट व्हिडिओचं नोटिफिकेशन मिळवा। खासगी टॅक्सी चालकांनी वाहतूक संचालकांची भेट घेतली। यावेळी त्यांनी सरकारला अल्टिमेटम दिलाय। पाहुयात ते काय म्हणालेत। सरांक सांगले बरं, सरांक म्हटले की आपल्याकडे ते जावचे ना, ते वयर लेवला कसा तो वयर लेवला कसा म्हणटा, वयर लेवलाक आमी वयर लेवलाक वचून पळयले। आता हेच्या फुडें आनी पळोवप ना, हो म्हयनो टायम दिवया सरकाराक, दिवया मरे ना जाल्यार 1 तारखेच्यान आमकां जाय तें आमी करतले। हे सारकें सगळें रेडी आसा, जाय तेन्ना रस्त्यार येवया, फक्त जबाबदार सरकार आसतलो। ह्या म्हयन्याची 30 तारीख सुद्दां आमी दिता। तुमच्याकडे आमचो जर तो मानत आहे ना, काम पाय हलवणार मार्च 15 महिना सर आज आमचे डिसिजन झाले आहे की सगळ्यांनी भुरग्यांनी डिसिजन घेतलेलं आहे की आजच्या सरकाराक आम्ही एक वयता 31 मार्च जसं जर काय रिझल्ट येईना जाल्यार आमच्या भुरग्यांक रस्त्यार येतले। गाडयो बंद करून फॅमिली घेऊन रस्त्यार येतले। सो पण आमच्या जर 22,000 टॅक्सीकारांचे जर 20 गोंयकारांचे जर पोटाक जर सरकार पळयना न्हू जाल्यार 1 म्हयन्यान आमी रस्त्यार येतले। सरकाराक शिडकावणी सरकार एका महिन्या भितर रिझल्ट दिवंक जाय आणि जर हेच्या फुडें जर कितें जर जालें लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सुद्धा जाल्यार सरकार जबाबदार आसतलो। कित्याक आमी गुंडाय न्हू, आमी माफिया न्हू, आमी सेल्फ एम्प्लॉयड एज्युकेटेड भुरगे आहात। आमी स्वताच्या स्वार्थाक लागून स्वताच्या पोटाक लागून झगडटाले। सरकार जर हे लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन करता तर सरकार हेका जबाबदार आसतली। एका म्हयन्यात रिझल्ट दिना जाल्यार आमी रस्त्यार येतले आणि जर वर सकयल कितें जालें बरें वायट कितें जालें जाल्यार प्रमोद सावंताचो सरकार जबाबदार आसतलो। सगळ्यांनी तुम्ही नोंद करून घेवपाची। सांगला आयकला बरं सगळे गोंयामन गेला हांगा ते सांगूंक जाय। आता भिवपाचें ना, भिवपाची गरज ना रे। अरे सीएम घाटी हा कोल्हापूरचो सीएम हा जाल्यार सीएम घाट्याकूच प्रमोट करतलो न्हू। घाटी जो मनीस कोल्हापूरचे येवन हांगा राज्य चलयता तो घाटी घाट्याकूच सपोर्ट करतलो। तो जर तेका जर गोंयकार पडलो ना न्हू, तेका गोंयकार पडले ना जाल्यार एका म्हयन्या भितर मला कितें दाखोवंक म्हाका आमी सक्षम आहा। सांगात तेका एक म्हयनो दिवया हेका, एक म्हयनो डेडलाईन थँक्यू तुमच्या आदाराचेर उलोवणो आमी फुडें व्हरतले। तुम्ही खरंच थँक्यू तुमकां मिडियाक। तुम्ही तरी गोंयकार दवरल्यात तुम्ही मिडियम बरें आमची गोंयकार राखून दवरल्या म्हणून थँक्यू तुमकां। एक महिन्यात टाइम दिला सरकाराक, 1 महिना टाइम दिला। हे इयर एंडिंग फायनान्शियल इयर एंडिंग जातले 31 मार्च। त्याच्या पयलीं जर ऍप बेस्ड आणि कॅब एग्रिगेटर गोंयचेर वचना जाल्यार सरकाराक आनी कॅब एग्रिगेटराक भायर जावपाची सक्षम ताकद आमची आहा। सरकारान नोंद करून घेवपाची हेची। जेन्ना आमी स्ट्रायकाक गेल्ले तेन्ना एक पिडा स्टार्ट जाल्ली, तेन्नाय गणपतीचो दीस आसलो। म्हाजेंय नांव बाप्पा, ऑरेंज कलर गणपतीचो। आनी आयज अंगारकी आयच्या हेजेर आमी आयज नाल्ल फोडला आणि 1 महिन्याचे इंटिमेशन दिता। जर तर मोगेंबर सांगल्या प्रमाणे 1 महिन्याच्या आत हो क्रॅप एग्रिगेटर किंवा येणारे कोण आहा पळय भुतां ती आयजूच तर बंदोबस्त करिना जाल्यार यांचो बंदोबस्त आमी आयच्या मुर्तार हो नाल्ल फोडलो म्हणून गणपती बाप्पा। सगळे युनियनाचे पदाधिकारी येयले, तसेच आमचे टॅक्सी भाऊ येयले। थोडेसे आमकां थोडे फोनूय येयले आमच्या वरिश्ठांचे, म्हणजे आमचे थोडे साहेबूय आमचे बरेपण आहा तेंचे कडेन फोन येयले आनी तेंच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केलो कित्याक आयज तर येतात जाल्यार तुमी बल्कान येवं नाका, येवं ना
पूण तेंच्या आदारार आयज आमी फक्त एकूच केरी टू काणकोण एकूच आपयलो कित्याक तांकांय बर्डन नाका काय नाका सायबाचोय प्रेशर वाडटा कोणा डायरेक्टराचो तो उदीक पिवंक सुद्दां पावूंक नासलो मदीं उदीक पिवंक लायलें ताका पूण एका सांगता तो ताळो सुकोवंक दिवं नाका इतलेंच हांव सांगता आनी सरकाराकूय तुमच्या थ्रू सांगूंक सोदता आनी डायरेक्टराक जेन्ना अपॉयंटमेंट जावन अपॉयंटमेंट घेवन तर आमी गेले जाल्यार आयज तेजे कडेन आन्सर ना ताका जेणे करून जें ट्रान्सपोर्टांचे जे कितें एक्ट आसा किंवा एग्रिगेटर कशे हाडले 18 तरी येयलो आमी जेन्ना मागलेले तेन्ना दिवंक ना आनी तो आतां तो लायसन दिला म्हणटा आनी आतां जाय जाल्यार पेपर जेन्ना आमी RTI मागलेलें तें तेणी कांयच दिवंक ना ताका तितूनचें कांयच खबर ना आनी तेन्ना सॅटिस्फॅक्टरी आमकां आन्सर हेजे कडल्यान मेळोंक ना मिनिस्टरा कडल्यान म्हण हेजे फोर्थ आमी जें कितें करूंक जाय तें आमचें आमी करतले हें इतलें सांगूंक सोदता बस मेन मुद्दो कितें आसलो तुमचो? मेन मुद्दो इतकेच आसलें की जेन्ना आमी डायरेक्टराची आतां अपॉयंटमेंट घेतलेली डायरेक्टराक इतकें विचारलें तूं जो एक्झिस्टींग कॅब एग्रिगेटर आहा तो तूं स्क्रॅप करता काय करिना तें आपले कडेन जावचें ना म्हणटा तो आनी हें विचारपाक हांवें खंयच्या आदाराचेर विचारना ताका तर तेणी जें लायसन दिलां तें पयलीं फ्रॉड वेन दिलां म्हणून हांवें ताका विचारलें तूं तें लायसन स्क्रॅप करता काय ना तो म्हणलो तें आपले कडेन जावचें ना म्हणून हें आन्सर तेजें आयज येदो व्हडलो गोंयाक हो ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टर मेळ्ळा तो हो जर अशें आन्सर दिवपाक लागलो जाल्यार आमच्या गोंया फुडें कशें व्हरतलो ही लॉजिस्टीक कशी व्हरतलो हें सगळ्यांक आमच्या गोंयकारांक कळपाक जाय हें बरोबर आन्सर न्हू आयज जर तो चॅरीर बसून जर हे आमकां आन्सर दिवंक शकना जाल्यार तो ह्या चॅरीक सक्षम ना तेणी ही चॅर सोडपाची आनी दुसऱ्या खंयच्या तरी डिपार्टमेंटान वचपाचो कित्याक आयज ह्या 22,000 ते 25,000 लोकांचो सारको लायव्हलीहुडाचो प्रश्न आसा पोटाचो प्रश्न आसा कित्याक जें आयज कितें येयलां हाडलां हेंच्यांनी आनी हे आनीक इनवायट करता भायरसून कॅब एग्रिगेटरांक भितून येवपाक गोंयान कित्याक गोंयान खूब पयसो आसा बरोबर न्हू अशें गव्हर्मेंटाक परत सांगता हें विचार कर आयज जे पोजिशनाचेर पावले आमचे टॅक्सीकार ते तुमकां थोड्या दिसांनी कळटलें जशें बाप्पान सांगलां फुडलो कितें आमचो कोर्स आसतलो तो बाप्पा चेतन सांगतलो तुमकां थँक्यू कोर्स जो म्हणटा न्हू आतां तुळशीन म्हटलें जो कोर्स आसा पळय आमचो कितें इन फ्युचर तो कोर्स आसा पळय तो ऑन द स्पॉट सांगतलो हो कोर्स आसा तो हांव आतां डिक्लेअर कांयच करना जशें आमचे फुडें वतले स्टेप बाय स्टेप जें कितें आमी करतले आमी जें कितें करतले आमी लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेनासतना करतले खंयच्याच पब्लिकाक जावं कोणाकूच कितेंच प्रॉब्लम जायनासतना आमी फुडें सरून करतले आयज ह्या 22,000 जे टॅक्सीकार आसा 22 काय 30,000 22 धरून वच तूं त्या टॅक्सीकाराच्या पोटार हे गोव्हर्मेंटान हाडलेलें आसा तुमकां एक बारीक गजाल सांगता जेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टराक कळ्ळें आमी अपॉयंटमेंट घेतला म्हणून काल अपॉयंटमेंट दिलो आमकां आमी काल वचपाक घाल्लें मेळपाक तेका चल या म्हणून काल दिला न्हू ऑटोमॅटिकली चेंज जालो आनी आज अपॉयंटमेंट थारयलो तेणे आमी एक मॅसेज घातली की आमी तेजे कडेन वचपाचें ना म्हणून कित्याक ह्या फावटी जाय ते 3 वर्सां जाली ह्या गोव्हर्मेंटाचेर खंय तरी विश्वास धरून आमी चल्लेले कितें हो गोव्हर्मेंट आमचे ग्रिव्हन्सीस आयकतलो आनी आमचें काम करतलो म्हणून पण जाली 3-3.5 वर्सां हेंच्यांनी कांयच करूंक ना आयज पर्यंत हो आयज अपॉयंटमेंट दिवन आमकां कितें करतलो जरी हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आनी तशेंच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन तुमचे कडेन जाता अपॉयंटमेंट बीन आमकां तुमचो कांयच नाका आतां इलेक्शन लागीं पावलां त्या इलेक्शना कडेन तुमकां कळटलें कितें जातलें आनी कितें ना पळय तें सो हांव तुमचे कडेन मागता जर जाता तुमचे कडेन जाल्यार कॅब एग्रिगेटराचें लायसन्स कॅन्सल करात आनी धाडून दियात जसो ट्रान्सपोर्ट आमचो डायरेक्टर सांगता तुका लायसन दिता म्हणून खंयचें लायसन दिता जेन्ना तुमी हाडलेले फोर्टा मायल्साक इंट्रोड्यूस केल्ले त्या फोर्टा मायल्साक जेन्ना इंट्रोड्यूस केल्ले तुमी इनलिगली इंट्रोड्यूस केल्ले अजून पर्यंत सांगता हांव आनी लायसन आतां आमकां दिता आमचे कडेन ऑलरेडी लायसन्स आहा हें कितें सांगता हाचे कडेन उत्तरूच ना दिवपाक हांव मागता CMा कडेन आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन जसो निखिलाक काडून उडयला हांगा हेकाय काडून उडोवचो कित्याक हेका कांयच खबर ना ह्या डायरेक्टराक म्हणटा कितेंच खबर ना बेस्ट ऑफ बसता घेवपाचीच खबर ना कशी स्टेप बाबा फुडल्या मनशाक कसो आपूण टॅकल करतलो कसो आपूण तेजी ग्रिव्हन्सीस आयकून घेतलो कशें कॉन्क्रिटली तांकां आन्सर दितलो कांयच ना आपल्या कडेन जायना म्हणटा तो वॉट इज दीस तो डायरेक्टली SCAच्या मेंबराक पॉइंट आउट करता की तेणी दिला म्हणटा आनी आतां तो सांगता जेन्ना म्हणटा तो तुमी कोर्टान आमी गेले हे लायसना खातीर इनलिगल म्हणून आमी थंयसर सांगून दिलें सगळ्या डॉक्युमेंट आसा A to Z आसा आमकां ऑर्डरूय दिल्या मरे ऑर्डरूय आसा तेणी दाखोवचें तेजे कडेन लायसन आसा न्हू जेन्ना गोवा मायल्स फोर्टा मायल्स लॉन्च केला पळय ते दिसाचें तेणी लायसन दाखोवचें आमी मानता ते दिसाचें ते मागीर एका वर्सान 2 वर्सांनी लायसन 1.5 वर्सान घाल तें नाका आमकां लायसन जाता न्हू जाल्यार लायसन दाखय ते लायसन आसा म्हणटा हे म्हणटा तूं ह्या चॅरीच्या लायकीचोच न्हू तूं ह्या चॅरीचेर बसपाचें काबिलूच ना तूं एक तर रिजायन दी नाल्यार हो जॉबूच सोडून वच आनी हांगा दुसरो डायरेक्टर हाडून दी
हांव CM कडेन एकूच रिक्वेस्ट करता, जो पर्यंत आमी आयज पर्यंत आमी सुशेगाद आसा, आयज पर्यंत सुशेगाद आसा, आमी तुमचे कडेन खूब ग्रिव्हन्सीस मांडले, आमकां फुडें वचपाक आनी कितें आमचे जे स्टेप्स आसा ते घेवपाक लावनाकात. आतां इलेक्शन लागीं आहात, खंय तरी तुमकां प्रॉब्लम जातलो आनी आमकां हो प्रॉब्लम क्रिएट करच्या पयलीं तुमी हेचें सोल्युशन काडचें आनी आमकां म्हणटा ते हे कॅब एग्रिगेटर जो येता नेवो आनी पयलींचो जो आसा पळय तांकां धाडून घालचें, इतलेंच हांव मागता. देव बरें करूं. ना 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 आयज आमी डायरेक्टरान दिल्ले ते अपॉइंटमेंटा प्रमाणे आयज आमी येयल्ले डायरेक्टराक विचारपाक बाबा तुमी एक एप बेस्ड टॅक्सी आहा न्हू ती कशी कितें हाडली म्हणून. सो डायरेक्टराक कडेन कांयच ना आन्सर करपाक, कित्याक डायरेक्टराक नॉलेजूच ना. मोटर व्हेकल एक्टाची जाल्यार ताका कांयच नॉलेज ना आनी तो डायरेक्टराचे खुर्चेर बसलेलो आहा. ताका विचारले गायडलायन्सा प्रमाणे आहा तो म्हणटा आसा गायडलायन सेंट्रलाक मोटर व्हेकल एग्रिगेटराची गायडलायन्स 2020 फॉर्म केल्ली आहा आनी 2018 तेंच्यांनी तो एप हाडलो आहा. हे कॅब एग्रिगेटर कसो पळय गोंयांत हाडला न्हू तो ताका खबरूच ना. सो तो हांगर फक्त बसून बॅगां घेवपाचीच काम हांगा हो डायरेक्टर. सो हेणी बॅगां घेवपाची आनी गोंयकारांक विकून घेवपाचे. बेगांच्या बेगान सरकारान हेका जाता इतक्या बेगान डायरेक्टर हांगलो काडून उडोवपाचो आनी आमची ग्रिव्हन्सीस आहा न्हू एप बेस्ड टॅक्सी सर्विसीस आहा ती स्टॉप करपाची. नाल्यार जायना तेंचे कडेन तेंचे सांगपाचें कितें आहा तें एक्शन आमी घेतले. आमी 1 म्हयनो सरकाराक हेजे बद्दल दिता आनी एका म्हयन्या भितर जर रिजल्ट येना जाल्यार कितें आतां आमी कायदो हातीन घेवन करचें पडटलें आमकां. कित्याक आमी खंयसर आमची इमेज सारकी क्लियर कट इमेज आसली, आमी प्रामाणीकपणे बिझनेस करतालो. सरकारान आमची हांगर इमेज पिड्ड्यार केल्या आनी आमकां गुंडान माफिया टॅग लायल्लो आहा. ह्यो लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट करता सरकारान हो कॅब एग्रिगेटर हांगर हाडला कित्याक आमच्या भितर तेंच्या भितर झगडी करपाक आनी हे घाटयांक प्रमोट करपाक तेंच्यांनी एप हाडला आनी हेका थंय बॅगां मेळटा म्हणून हो एपाय सायडीक आहा. हेका राजन सातर्डेकर जो पळय आमचो डायरेक्टर आहा ताका कांयच खबर ना. जो मनशाक मोटर व्हेकल एक्टा बद्दल कांयच खबर ना, कॅब एग्रिगेटराचे गायडलायन्स काय खबर ना, ज्या मनशाक कांयच खबर नासलो मनीस थंय बसला फक्त बॅगां घेता आनी आमकां हांगा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटा सारकें चलता. हो चोर आहा हेका सस्पेंड करपाचो नाल्यार हांगा ट्रान्सफर करपाचो. देव बरें करून. आनी हेच्या फुडले पळय कितें आहा न्हू ते आमी रस्त्यार दाखयतले तुमकां. टॅक्सी कार मेळपाक गेल्ले, टॅक्सी ओनर्स मेळपाक गेल्ले तुमकां कितें इश्यूज आसतले कित्याक? हय टॅक्सी ओनर्स एक्चुअली लास्ट वीक मेळपाक आयिल्ले. ओके लास्ट वीक ते डायरेक्टली आयिल्ले. एक्चुअली आय वॉज ऑक्युपायड वीथ आमचे देर वॉज अनदर मिटींग ऑफ रोड सेफ्टी कावन्सील ऑन सुप्रीम कोर्ट कमिटी. सो तांकां आज अपॉयंटमेंट दिल्लें बेसिकली तेंचे ग्रिव्हन्सीस कितें आसा ते आयकपाक. एंड आय हर्ड द ग्रिव्हन्सीस बेसिकली. सो त्यांचे इश्यूज कंटिन्यूज आसता आनी आमी तांकां मेळत आसता. हे पयले फावट न्ही, आमी खूब फावटी मेळ्ळा हांगासर मेळ्ळ्या. देन वी मेट इन सेक्रेटरीएट, मिनिस्टरा वांगडा मिटींग जाल्यात, इवन एक मिटींग CM बरोबरूय जाल्या. सो पयलीं वेन हांवें फर्स्ट टायम मेळ्ळो तांकां तेंचो बॅजाचो इश्यू आशिल्लो. ओके द बॅज हांगा आशिल्लो तो बिकॉज ऑफ वन डिसिजन ऑफ अ कोर्ट वॉज ऑन होल्ड. सो ताका लागून दे वेर अपसेट. सो मागीर तेचेर आमी लंडन एजीचो ओपिनियन घेवन वी रिइंट्रोड्यूस द बॅच सिस्टम इन गोवा. नाव इट इज फुल्ली एनफोर्स्ड. सो तो इश्यू तेंचो रिजॉल्व जालो. त्यानंतर वी हॅड लॉट ऑफ मिटिंग्स ड्युरींग कोवीड टायम वेन देर वॉज फायनान्शियल सेटबॅक फॉर द होल इकॉनॉमी, नॉट ओनली टॅक्सी ऑपरेटर्स. So they wanted some kind of financial relief कारण बिझनेस सगळ्यांचो बंद आशिल्लो, धंदोच ना जाल्यार खंयच्यान टॅक्स फारीक करतले किंवा पॅसेंजर टॅक्स आसता तांकां मोटर व्हेकल टॅक्स आसता वीच इज इयरली पेमेंट. सो आमी प्रपोजल मूव करून वी गव्हर्मेंट मॅनेज टू गव्हर्मेंट वेव्ड टॅक्स फॉर 6 months, April to September, on all transport vehicles as well as passenger tax. आणि कोणी पे केला तांकां इवन एडजस्टमेंट वॉज अलाउड टू अगेन्स्ट फ्युचर टॅक्स आणि तांचो इंट्रस्टूय वेव केला. ओके सो तो इश्यू तेंचो रिजॉल्व जालो. त्यानंतर त्यांचा आनी एक इश्यू आशिल्लो रिगार्डींग गोवा मायल्स. ओके नाव गोवा मायल्स दे आर सेईंग स्क्रॅप करा, बट आय मीन इट इज ऑलरेडी department has given much earlier the license for Goa miles, and some conflict is happening at airport. त्याच्यावरही आमचे मिटिंग जाले आणि some already partially problem थोडा सॉल्व झाला in terms of those counters and all problem जाताले ते. Okay. Secondly, it is a policy issue and it is a legal issue. So
I am not able to, I will not be commenting on this. Okay, so that this for this Goa Miles the reply only Honorable Minister, Honorable CM will give. Okay, but already some work is being done on that. Okay, so definitely Goan taxi people, Goikar asate, those who are local here, they should get up a preference and they should be in the business. Okay, current they are here. Like for migrants, it's very easy to come in and enter the business. So, but it should not disrupt our local here. So, tatun badge is playing a very important role. Current badge, to have a badge, you should know your Konkani language is you should know Konkani well. You should know local geography. So, a test department conducts. त्यानंतरच बॅज इश्यू केला जाता. सो तातूंत इट टेक्स गुड केअर ऑफ लोकल गोवन्स. गोवा मायल्स इश्यू definitely it's a policy decision and lot of technology is coming in public transportation system. It is good for the public, it is good for the tourism. Okay, at the same time that balance of protecting local Goan taximen has to be taken. Okay, so I am not commenting on that, but definitely government is very serious on this matter to protect the interest of local Goan, and solution will come. Solution will definitely come for this. मेन इशू आहे तो टॅक्सीकारांचो कितें असो आशिल्लो सारको मेन इशू Goa Miles scrap. This is the main issue. Okay, world is moving forward. Okay, I mean aggregator app is there in every country. You go to other metros and see. Okay, it is such a big convenient. Okay, the basic cost कमी जाता. Okay, because कारण ताका continuous भाडे मेळटा, so you can afford to pass on. The cost comes down drastically down, so it is cheaper. So people can. So in the long run, like people will give up. I am not promoting this. I am very clear. I am not promoting, but सांगता तुका this is the issue. But it's. I mean, government. I mean, it is all citizens has to. It has to be citizen-centric decision. Okay, and taxi is a very important component because they are the brand ambassadors. When a tourist enters Goa from the airport, for first interaction, जाता ते टॅक्सीकारांकडे, कळ्ळें तुका. So they should be happy. Okay, so they are happy that positive vibe will go in the tourism industry, and tourists will feel happy to come to Goa, and their interest is important. But at the same time, there has to be a good. We have to ensure that there is a good public transport system in Goa for everybody, tourists and even for locals for that matter. Okay. सर गोवा being small, every railway station, airport, bus stands सगळ्याकडे टॅक्सी लावून आपले रावल्ले असतात. सो इज इट मॅन्डेटरी गरज आसा गोंयांक कॅब एग्रिगेटराची? I don't know. It requires a study basically. I mean, there can be a good systems. You need good systems. There can be more ways of having a good systems. Okay. Cab aggregator is one of the thing. Okay. But now, I am too small to make a comment on this whether this is required or not. But definitely I am for all these local taxi men. Definitely त्यांचे interest protect जावपाक जाय. Okay. And we are working for it. We have been continuously working. खूप फावटी मेळटा आमी हांगासर. Okay. So every time we address some whatever issues which is आमच्या हातान आसता ते थोडे हातान आसना. Some requires amendment. This motor vehicle is a central law. Understand that. Okay. So we have to aggregator definition is come in Motor Vehicle Act also. It is a central law. It is a Government of India law. We have to implement it. We cannot deviate from that. So we have limitations in that matter. Okay. So ultimately it's a government call. तुमच्या कडेन कितें रिलीफ आसतलो टॅक्सी ओनर्सांक? What is that? तुमच्या सायडींतल्यान कितें रिलीफ बीन टॅक्सी ओनर्सांक? या वॉटेवर ते सांगला न्ही वॉटेवर आमी कितें करपाक शकताले ते केलें आमी. तांकां टॅक्स वेवर दिला, तांकां पेनल्टी वेव केल्या, बॅजीस इंट्रोड्यूस केल्या. ह्यो गोष्टी म्हज्या हातान आसा. तूं हे स्क्रॅप कर म्हणून ते म्हज्या हातान ना. आय एम नो बडी. आय मीन इट इज रॉंग फॉर दे कमिंग अँड कॉर्नरिंग ऑफिसर लायक दीस. इट इज व्हेरी शेमफूल.